मोगाच्या बाबा भयणानो, तुमकां सगल्यांक ह्या 8व्या नोवेनांत माई मोगाचो युखार. आमी आतां तेर्साक सुरवात दिवया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सतमंता देवा सोड पदवीदार बापा, स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो, आंकवार मोरेताय जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें खूस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, दुसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोड पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेलेल्यांची मोजपी करूंक येतलो. सोद मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबे, भोगताचो एकदार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बुगूस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. आयच्या दिसा नियाळुया 5 मिस्तेर ओर्काचे. पयलो मिस्तेर, सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या पदवीन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोवन जालो. ह्या गुटान मागुया आमच्या दर एका फिरगोसकारा पासत. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बुगूस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मेरी देवाची माये, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा,
उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ मोजे जेजू आमकां निवार आमकां एमखोनांतल्या औषधांतली दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू क्रिस्त जिवन जातोच 40 दिसांनी पोरजोळीत स्वर्गार चडलो. ह्या गुटान मागुया सगल्या गरीब आनी पिडेस्त बाबा भयणां पासत. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सवेस्पोचे तायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. अमोचे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एपणांतल्या उच्चांतली सगळ्या स्वर्गार. तिसरो मिस्तेर सोमी जेजू क्रिस्त स्वर्गात बेतोस पाठयलो देव स्प्रीत सांता
सिनाकाल मोडलेले स्वातेर जुय आकवार मारिया आनी आपोस लासले. ह्या गुटान मागुया आमच्या भुरग्यां आनी तरणाट्यां पासत. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां तांणीन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. मोजे जेजू बगूस आमकां निवार आमकां एकपणांतल्या उज्यांतली सगल्या ओटम्यांक स्वर्गांत व्हर, अदीक करून गरज जालें. चवथो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मरणा उपरांत 6 वर्सांनी आकवार मारयेक कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. ह्या गुटान मागुया तोरेक वर अडचणेक सांपडलोले बाबा भयणां पासत. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बोलवले सवेस्पो चेतायसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलवले सवेस्पो चेतायसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलवले सवेस्पो चेतायसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलवले सवेस्पो चेतायसा,
ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोवचो पूत येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुर्बेन बोलले सवेस पोचेतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोवचो पूत येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुर्बेन बोलले सवेस पोचेतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोवचो पूत येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुर्बेन बोलले सवेस पोचेतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोवचो पूत येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुर्बेन बोलले सवेस पोचेतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोवचो पूत येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुर्बेन बोलले सवेस पोचेतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोवचो पूत येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कुर्बेन बोलले सवेस पोचेतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोवचो पूत येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. अम्मोचे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां आयकोणांतल्या औषधांतली सगळ्या आत्म्या स्वर्गार परवदी करूचो जाल्लो. पांचवो मिस्तेर पवित्र ऋतुवेन आंकवार मारीच्या मस्तकार मुकुट घालो आणि केली तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. ह्या गुटान मागुया संवसाराचे शांती पासत. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तानीन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपू जेजू बेगीन ते मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझ्या ताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपू जेजू बेगीन ते मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता सदां सदां काल आमेन. O moje Jesu błogosławka, niwar amka płodowcia uczętling, sogle odmieć sorgat porody kuruco gorozalolęci. नमान राणी काकुतीचे माई तुझगे आमचे जिवीत अमृत आणि बरवासो आम्ही परदेशी वेची बालका तुका आवलो माता ह्या दुखाच्या खोडान उसकार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थाव आमची दोळ्याचे रातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. तू कोलवाडेल्या दुलोबाक वार मोरी ह्या पदेसा उपरांत चोपू जेजू आमकां दाखोय. भगन देवाचे माई आमच्या खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सुरुवातीक आमी गायन घेवया A4 पेज नंबर 2 A4. आपुल्यात म्हूण आमकां भुरग्यां तुज्या हे पवित्र मेसाचे पिठीक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती दारगां वयर उबारून आमची गरीब काळजां बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्यानो जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार सगल्या पासत आनी सगल्यांचे सोरवणी पासत ताणें केन्नाच जुदेवां आनी ओन भावार्थ्या मोदें अंतर करूंक ना पूण सगल्यांक एक सारको देवाचो मोग आनी बरेपण शिपडायलें. आयज जेन्ना धर्म संवाद जाता तेन्ना आमी दुसऱ्यांचे मन विचार दुसऱ्या धर्मा विशीं ओडकूंक पावता. आमच्या मनांत आसलोल्या गैरसमज पयस जाता आनी आमी एकामेकाक फावो तो मान दिवंक पावता. जेन्ना मोग शांती आनी एकचार पसरायता तेन्ना जेजूचे किरीत गोवाय आमी जावंक पावता. तर असल्याच एकचार सांबाळपाच्या मिसावान जेजूचे भागीदार आमी जावं बापाचें बोल आमकां मागुया. मोगाच्या बाबा भयणांनो, हीच कल्पना मतींत धरून हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर सगल्या आमच्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी देवाचेच काकलुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पुदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोल अपराध. ह्या पासत पातयेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुदवेदार दिव आमची काकलूत करूं
आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया. सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा, देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसान आमी सोमेस्तांच्या गोरजां खातीर मागुया. आमच्याच कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या पासत आमी मागुया. दर एकल्याक बरी भलायकी, वावरूंक बरी शक्ती, शिकूंक बरी जाणवाय. आयच्या दिसा जायतीं जाणां आपलो वाडदीस और हेर समोरमण्यो समोरमता. तांचे पासत आमी मागुया. आयचो आयतार चेडू भुरग्याक पेटयलो आयतार. खेरीतपणी सगल्या चेडू भुरग्यां पासत आमी मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सदांच तूं भरताय. तुजी देणी आमकां सोडवण दिता आनी आमी तुजी आपणायलोली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर, तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमचो भावार दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचे दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इजिकियाल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायेलाच्या घोराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकतात तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिरकाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार, आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिडकायनाय जाल्यार, तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान मरतलो. पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक
आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणान मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सगलीं म्हणया, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर पडप आमचो थारूक, ताका वाखाणुया. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडुया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगलीं ताची पोरसां, चोरपाक वेलेल्यो शेळयो. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी ओरोण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरीं दारून करूं नाकात. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाचेंच कसलें दुसरें रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग कोता तेन्ना सुमूर्त पाळ्ळी. पोदवार करूं न्हय, जिवेशी मारूं न्हय, चोरूं न्हय, खोटी आशा दवरूं न्हय. आनी हेर कसलीय आज्ञा आसा जाल्यार एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग कोताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटूच सुमूट सगलीं मेळून मोग. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबकार. उद्गाराक सगलीं उबीं रावुया. Sorbesporak zui zui sorbesporak, sorbesporak zui zui sorbesporak, sorbesporak zui zui sorbesporak, sorbesporak sorbesporak zui zui. देव बाब आसलो जेजू सोवें कुर्सार, आपल्या वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां, दोयेन ताणें आमची आज्ञा केल्या. Sorbesporak zui zui sorbesporak, sorbesporak zui zui sorbesporak, sorbesporak zui zui sorbesporak, sorbesporak sorbesporak zui zui. सोर्विस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचे भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या बाबाक तुवें सोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां वो तेगां गोवायकेच्या उतर सगल्यांक रुजू जावंक जाय. देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन भावार्थी आनी दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशा तितलें
देव स्वर्गार बांदतलो आनी संवसारांत तुमी सोडशाय तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीय वच मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय मारी भाशेन सगल्या संवादा मदें जेन्ना आमी सांबाळटा तेन्ना जेजूच्या सामान्य मिसावांचे आमी गोवाय. मोगाच्यानो संवाद म्हणजे कितें काय? वॉट इज डायलॉग? गजाल दोगां वो तेगां मनशां मदें, कन्वर्सेशन बिटवीन 2 or 3 people. इश्टानो, केन्ना आमी नियाळ्ळां मारयेची भासाभास कसली जाली देवा, जुसे, जेजू आनी शिसां लागीं ती. शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा मारिया उलयली जें कितें तिका दिसलें, जें कितें ती जाण आसली आनी जें कितें सोद तें. शी स्पोक वॉट शी फेल्ट, वॉट शी न्यू आनी वॉट वॉज ट्रू. पयली सुवातेर शी स्पोक वॉट शी फेल्ट, कितें तिका दिसलें ती उलयली. जेन्ना मारयेन इलिझाबेथीक भेट दिली तेन्ना तिणें एक वेगळेच तरेची खुशालकाय अनुभवली. शी फेल्ट रियल जॉय. देखून ती देवाची तुस्त गायता आनी म्हणटा, म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाकाणटा. दुसरे सुवातेर शी स्पोक वॉट शी न्यू, कितें जाणा आसली तें उलयली. जेन्ना बोडवो गाब्रिएल मारयेक संदेश घेवन आयलो तेन्ना ती जाणा आसली हो संदेश देवा कडचो म्हूण. देखून मारिया म्हणटा, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें सवें घडो. आनी तिसरे सुवातेर शी स्पोक वॉट वॉज ट्रू, जें कितें सोद ती उलयली. कानाच्या लग्ना वस्त्र्यांत ती सोद उलोवन म्हणटा, तो सांगीत तितलें खोरात. कित्याक आंकवार मारिया जाण आसली जेजू वाट, सोद आनी जिवीत म्हूण. मोगाच्यानो ह्यो तिनूय वस्तू आमकां थाव्यो करता मारयेचें उपकारपण देवा सवें. इश्टानो, जरी आमी दुसऱ्या लागीं देवा विशीं संवाद करतलीं जाल्यार आमी जाणा जावंक जाय देव कोण, ताचें उतर आमकां कितें सांगता आनी ताची खुशी कितें ती. जरी ह्यो तिनूय वस्तू आमच्या समाधान ना जाल्यार मोग ना, फकत उतरांचो बडबड. कित्याक भाग्योन पावलो कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीन 13व्या स्वरान पयले वडीन अशें म्हणटा, मनशाचो आनी देवदूतांचो पर्यंत भासो आमी उलयलीं, पूण प्रिती मोग ना जाल्यार म्हजें उलोवप वाजून आवाज करतल्या गांठी सारको आनी किणकिणटल्या खांसाड्या सारको. मोगाच्यानो, एकदां एका पत्रकारान बिशप फुलटन शिनाक असो प्रस्न केलो, तूं जायत्या जाणांक जिवीत जिवंक स्फूर्ती दिता. तुका जिवीत जिवंक स्फूर्ती कोणें दिली? आनी असलें भाग्यवंत आनी मागण्याचें जिवीत तूं कशें जियेता? तेन्ना ताणें असो जबाब दिलो, चायना देशांतल्या एका सुपुल्ल्या भुरग्यान
म्हाका म्हजो भावार जिवंक स्फूर्ती दिली. आनी तो अशें म्हणटा, त्या काळार चायना देशांत कम्युनिस्ट गव्हर्मेंट चलयताले आनी अशें आसतना ते क्रिस्तांवांक पिडापीड दिताले. आनी अशें आसतना तांच्या ह्या ल्हानशा गांवांत वचून ते कॉपेलान वेता आनी थंयसर आसलेल्या साक्रामेंतांतलो कोमिन्यांव काडून ते जमनीर उडयता आनी पांयां तोडा मुस्तिता. जेन्ना अशें ते करता तेन्ना थंय आसलेल्या कॉपेलांतल्या एका सुपुल्ल्या भुरग्याच्या बापायक ते विचारता, जो म्हज्या पांयां पोंदाक आसा त्या कोमिन्यांवान तुमचो देव वस्ती करता? आनी तो म्हणटा, होय. आनी अशें म्हटलें देखून ताका व्हरून बोणकोणीन घालता आनी सगल्या लोकांक त्या कॉपेलांतलीं भायर घालून तें कॉपेल बंद करता. मोगाच्यानो हें भुरगें सगलें पडयता. कॉपेल बंद आसतना एक दीस सोल्दारांक खोडेन आसतना हें भुरगें त्या कॉपेलान येता आनी भावार्थान हो कोमिन्यांव शिंवता. त्या काळार हातीन कोमिन्यांव घेवंक जायनासलो देखून जमनीर ओडो घालता आनी तोंडान तो आपले कोमिन्यांव शिंवता. पूण एक दीस जाले उपरांत 32व्या दिसा एकूच कोमिन्यांव उरलेलो आसता आनी हो निमाणो कोमिन्यांव शिंवंक येता त्या वेळार ताका सोल्दार पडयता आनी ताचेर फार सोडटा. पूण आपणाच्यान जें बोड आसलें तें वापरून ते कोमिन्यांव शिंवता आनी आपलो प्राण सोडटा. मोगाच्या इश्टानो, ह्या 12 वर्साच्या भुरग्यान आपलो जीव रिस्कार घातलो आनी जीव दिलो, कित्याक ताका दिसलें जें आपूण करतालें तें सारकें. तें जाणा आसलें जेजू कोण तो आनी तें सोत जाणा आसलें देखून ताणें आपल्या जिविताचें बलिदान केलें. आमी आमकांच प्रस्न करुया, आमी संवाद करता तेन्ना आमचो संवाद देवा सवें कसलो काय? ह्या वेळार सगलीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बाबा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो. आंकवार मरे तांय सलमनो पोंसपला ताका तांणी कोस सोसरे ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबे, भक्ताचो एकदार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासण्याचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गोरजो भावार्थान बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो वावर फुडें व्हरतना भोगसण्याचे आनी समजिकायेचे नमुणे जावं तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे पेस्त पिडे काळार पिडेवंतांक फावो तो इलाज मेळूंक सवलत्यो फावो करूंक आनी तशेंच गरजेवंतां सवें मोगान वागूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा
जायतीं जाणां घडये वायट जिवीत जियेतात. तांकां शिडकावपाचो हो वावर भियेनासतना आनी लॉजे नासतना करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. कुटुंबान तशेंच समाजान गैरसमज वो दुबाव उप्रासतात तेन्ना एकामेका मदें संवाद करून प्रोस्ट आडकोळी सुटाव्यो करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. बोधोयाळ बापा, ल्हानविकायेन उबालोली आमची मागणी स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोनीच्या वेळार गायन घेवया C17, पेज नंबर 35. C17. Gobo konya pare kolkyo, unyan sata jiva poso, mocha pava poini vangra, Jisu bito jivit moche, misor petun sata mocha jiva undo Pusun kore munchang sudu jivit sudu kushin bapa Jisu sobe vumta tuka jivit muje. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरी भक्तीची आनी शांतीची दोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिवं सोकोर आनी ह्या पवित्र गुठान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावं निर्मी. हें मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पृथ्वीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर खाली आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मांत दिलो आमकां ताणें चड नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयलें आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवत सोर प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सुर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन खोस मरण सोंसूंक वयचे आदीं
ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुण परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जिवो जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जिवो जाला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माये सांगाती बागयोन चुजे तिचो पोती बागयोन तोरूम दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समकाय, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासाय आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यार बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तारणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रास सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजूर चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसूं. जे सभी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमचे काकत को देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमचे देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दे. ही देवाची शिली संसाराचे पाप काडटा ती शिलीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुमचे पितरेचे म्हाका फवना पंडीचे काच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D22 पेज नंबर 59 D22. ह्या वेळार सुखली आमी आमचे दोळे धांपुया. मोगाळा जेसू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान जिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान म्हूण हांव मागतां. म्हज्याच काळजान आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटायता. तुजे सोशिलो कोडसरूंक केन्नाच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुजें उतर आनी सासणाचें जेवण आमी आतांच शेवलां. तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताच्या अमोलीक मास रगत घेवन ह्या भोव वर्त्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोळ काडूं आनी सासणांक तुज्या जिविताची भागीदार जावंक आमी पावूं. हें मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. पोंटीमोड रावतल्या ह्या वाड्यान रावतल्या बाबा भयणांक आमी काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या दिसा इगोजेची साफाय आनी सेवा धर्मीक मांदावड चडयली देखून देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर सुभाम आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसा आनी सोर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात. संवाद जेजू सवे
करूंक क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. शेवटाक गायन घेवया T3, पेज नंबर 204, T3.